इश्टानो येवकार तुमकां गोवा न्यूज नावच्या आमच्या खाशेले कार्यावळीक। तर आयज आसा आमी कुडचडे रवींद्र भवन हांगा जे आयज ह्या रवींद्र भवन कुडचडेन हांगा कार्यक्रम जो आसा ऑर्गनायज केल्लो आसा अस्तुरी प्रतिभा दर्शन हो असो महिलां खातीर हांगा वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशन्स घेवन तांच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा। जशें की फाती कॉम्पिटिशन, मेहंदी कॉम्पिटिशन, तशेंच कुकिंग कॉम्पिटिशन आसा, मोनोलॉग कॉम्पिटिशन आणि त्याच बरोबर लोक कला जो डान्स आसा तोय कॉम्पिटिशनाचो दुसऱ्या सत्रान तांचो कॉम्पिटिशन जातले। आणि ह्या कॉम्पिटिशना खातीर जी महिला आसा ती खूबशी म्हणजे वेगळे वेगळे वाठारांतल्यान आयिल्ली आसा, म्हणजे सांगे तालुका आणि केपें तालुका अशे ह्या तालुक्यांतल्यान हांगा ह्या सर्तीक आयज तांच्यांनी पार्टिसिपेट केल्ली आसा। तर आमी सगळ्यात पयलीं जाणून घेवया जे हांगचे जे पदाधिकारी आसा तांचे कडल्यान की ते वर्सभर कसले कसले कार्यक्रम वेगळे वेगळे करतात काय त्यांच्या बद्दल आमी माहिती जाणून घेतले। त्याच बरोबर जी हांगा जी महिला आयज जमिल्ली आसा पार्टिसिपंट्स म्हणून फुलांची फाती, जी पारंपरिक फुलांची फाती कशी घालप वेगळे वेगळे पद्धतीन मशिनार जावं पांयांचेर जावं खंय तरी खुट्याक लावन जी घालतात ती कशी ती घालता आसतली त्याच्या बद्दल आमी जाणून घेवया। त्याच बरोबर मेहंदी कॉम्पिटिशन जे आसा ह्या वाठारांतले जे आर्टिस्ट आसा मेहंदी खातीर तेवूय आयिल्ले आसा। आमी तांचे कडल्यान तांची प्रतिक्रिया जाणून घेवया तांचे कलेचे बद्दल। आणि त्याच बरोबर म्हणजे मेन भाग जो आसा जी अन्नपूर्णा म्हणजे कुकिंग कॉम्पिटिशन, त्या कुकिंग कॉम्पिटिशनाच्या बद्दल आयज वेगळी वेगळी महिला हांगा वेगळे वेगळे डिश घेवन आयिल्ले आसा। सो त्या डिशांच्या बरोबर आणि त्याच बरोबर तांकां हांगा जो प्रोत्साहन जी उर्बा मेळटा त्या उर्बा कशी मेळटा तांकां घरांतल्यान जावं समाजा कडल्यान ते तेंची जी प्रतिक्रिया आसा ती आमी ह्या सगळ्या महिलां कडल्यान आमी जाणून घेवया। म्हाका न्ही फुलांची खूब आवड आनी म्हाका फुलां पयलीं की हांव पिशें जाता, खंय फुलां दिसली की म्हाका हें जाता आनी म्हाका दुसऱ्याक दिवपाक बी आवडटा, फुलां रोवपाक आवडटा। आनी हांव आतां कोणालें फंक्शन आसलें जाल्यार हांव स्वता म्हाका कितल्यो फाती घालून दिता। कोणालें लग्न आसा जाल्यार पयर सुद्दां हांवें म्हाज्या भावाल्या चेड्यालें लग्न आसलें एक रात्यान बसून हांवें 30 फाती घातल्यो आनी थंय फाती घालता। कॉम्पिटिशन म्हणल्यार बरें दिसता, फाती घालपाक म्हाका खूब आवडटा आनी तशेंच म्हाका फाती करून माळपाक बी बरें दिसता। हांव घरा कडेन आसल्यार फाती माळटा, भायर फाती माळून वचना। अशें देवाक फूल करून घालपाची, तशें कोणाक दिवपाची तशीच फाती हांव घालता। कोणाक लग्नाक जावं कोणाचे फुलां आसल्यार
तशें आमच्या फॅमिलीक सगळे हांव फाती करून दिता. छान घालता आनी म्हाजी जी माँ आसा ती बी घालताली. तिगे पोवन पयलीं हांव घालतालें, मागीर तिणें म्हाका शिकयलें, थोडी शिकलें, मागीर हांवूच घालपा लागलें. मागीर आतां हांवूच घालता, ती बी घालता, पूण ती म्हाका तरेन शिकयताय बीन, ती बी हांव शिकून घालता. ओल्ड मॉडर्न आसात आनी न्यू मॉडर्न आसात. न्यू मॉडर्नाक कशी फाती करतात आनी ओल्ड नमुन्याक कसली फाती करतात ती सारकी लेवलाक करतात. म्हटल्यार आतां लोक कितें एके मॅशिनाचेर करतात मेन म्हटल्यार, आनी एके लोक कितें करतात पांयाचेर करतात, नाजाल्यार बेश्टे खूट बांदतात त्या खुट्याचेर करतात. जणू काय एक सत्री आसा सत्रीचेर खुर्चेर बसून करतात. पण एक्च्युअली खरें म्हटल्यार पांयाचेर फाती करता पळय ती खरी, पण देवाक आमी उत्पन्न करनात, पण ही आमगेली माथ्यार कसल्या घालपाक मेळटा. आनी देवाचेर हें करतात पळय आमी एक खुट्याचेर बिट्याचेर घालून देवाचेर हें करतात. परंतु खऱ्यात खरीत म्हणल्यार ही फाती म्हणल्यार म्हाका फाती घालपाची एक पयलींच्यान आवड आसा, एक भुरगेपणाच्यान. ती म्हाका एक दिसली हांव एक पार्टिसिपेट जावचें फाती घालपाक, म्हणून हांव म्हाज्या आवडी लागून हांव फाटी घालपाक पार्टिसिपेट जाला. आनी दुसरी म्हणल्यार कितें, पयलीं एक संस्कृती आशिल्ली की बायलेन घरांतल्यान भायर सरता आसतना माथ्याक एक फूल माळूंकूच पूण जायें, नाल्यार जाणटी तांकां भायर सरोंक दिनाशिल्ली. फूल हे मेन आशिल्लें पयलीं फाती कसले हेका. आतां कितें जाल्यार सगळी मॉडर्न जालां, आतांची सुनो येतात ती फाती म्हण ती माळपाक सोदनात. एक फूल सुद्दां माथ्यार मारल्यार तकली दुखता म्हणटात. अशी भुरगीं आतांची लोकांनी फुलां माळपाची सोडल्या. एक हळद कुकूम सुद्दां असल्यार एक भांगराची कितें एक आटी बीन मेळटा जाल्यार एक फूल मारलें जाली आमची परंपरा म्हणटात. मेन म्हळ्यार अशें की हें फूल हें राखून दवरप सवायशीण बायलेक हें खूब म्हत्वाचें. फूल माळ्ळें मागीर माळूंक मेळना फूल, एक कितें वायट जाली म्हणटरीर. म्हणून म्हाका अशें दिसता की बायल मनशेन हें प्रत्येकान माथ्यान एक फूल हाडचें, ही पयलींची आमची हें राखून दवरचें खूब गरजेचें. तन्वी नायक, तें फाती घालपाचें मशीन. आनी हांवें बक्कडी यूज केल्या, गुलाबाच्यो पाकळ्यो, अनंताचे मोठेले कळे आनी बारकेले कळे. कितें करता तूं हरशीं? तुजें शिकता तूं काय कितें करता? शिकता. आनी आतांचे यंग तूं आय मीन यूथ म्हणटा तशें आमी चली भुरगे, आनी ट्रेडिशन म्हणून हें करता काय कॉम्पिटिशनाक? ट्रेडिशन म्हणून करता. तुमच्या घरान कोण करता? मम्मी आनी चालूच आसा. तुका हें फुडें व्हरपाक जाय. आज आमकां हांगा चान्स दिला तेंच्यांनी बायलांक फुडें सरपाक रवींद्र भवनान. सो आमकां मातशें बरें दिसता की आमी मुखार सरता मातशें करून. रवींद्र भवनान एवरी इयर अशे प्रोग्राम घडटा. हांव एडवोकेट मिथिला, म्हाका खूब उमेद आसा कुकिंगाची, म्हणून हांव आयज कॉम्पिटिशनाक टायमाचो टायम काडून येयला म्हणटा तशें. एवरी इयर ते हांगा अशें कुकिंग कॉम्पिटिशन, फाती कॉम्पिटिशन, खूब तरेचे मेहंदी कॉम्पिटिशन, फॅशन, रंगोली अशी कॉम्पिटिशनां ऑर्गनायज करता. सो दॅट कुडचडे जे आसा जे बायलांची उदरगत जावची, फुडें सरची, सगळ्यांनी कॉम्पिटिशनाक लागून तरी एक जावन बरी उमेद येता सामकी. सगळ्यांक बरें दिसता की खंय तरी आयज बायलां फुडें सरता. कॉम्पिटिशनाक जर आतां पयले हांगासर तुमी मॅडम पयलेच आसतले की बरे डिशीज हांगा येयल्ले आसा. वेजान कितें वरायटी जे ट्रेडिशनल जे आमचे गोवा आसा, गोंयचे जे ट्रेडिशन आसा ते खंय तरी वयर सरता. सासव म्हूण, खतखतें म्हूण, मणगाणें म्हूण, जे डिश खंय तरी आतां फुडें सरपाची गरज ते सामकेच फुडें सरोंक लागल्या. अशी ही ऑपॉर्च्युनिटी रवींद्र भवनान आमकां दिल्ल्या कारणान हांव तेंचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशीच कॉम्पिटिशनाक घडयत रावत आमी सगळीं बायलां अशीच फुडें येतलीं. थँक्यू सो मच. आयज म्हाका जायती उमेद भोगता हें पळोवन, बायलांचो दीस हो सेलेब्रेट करता तो पळोवन म्हाका जायती उमेद भोगता. हांवें बीन एक डिश हाडलेली आसा दुदयाची. हे दुदयाची डिश आमी वर्सान वरोस आमचें कसलें फंक्शन आहा जाल्यार आमच्या बायलांक, आमच्या दादल्याक, भुरग्यांक ही डिश बरे भशेन आवडटा. काजार जावं कितें जावं ही डिश आमी केन्नाच चुकयनासतना ही डिश आमगेली आसताच. आनी तशें भुरगीं बी बरी फुडें सरल्यात तें पळोवन म्हाकाय बरी उमेद भोगता. मेहंदी जावं रांदपाचें कुकींग आनी बरें रंगोली मागीर डॅन्स हे सगळी बायलांक एक उमेद. ती कोणूय आसूं, गो मेल्ले आसूं ओ गो आसलेली आसूं, तांकां बरें दिसता. आनी मुगेलो गो ना खरें, पूण म्हाका बी उमेद अशी येता. नाचपाकूय उमेद आसा आनी हें करपाकूय उमेद. देव बरें करूं. प्रोग्राम घडोवन हाडपाक आमच्या आमदारान खूब हातभार लायिल्लो आसा.
आनी हो प्रोग्राम 8 मार्चाक जावपाचो आशिल्लो आनी तो प्रोग्राम काही कारणास्तव आमच्या कुडचडे मतदारसंघाक आज हो घडोवन हाडपाक मदत करता आमचे रवींद्र भवन कुडचडे। ह्या हातूंतल्यान आमकां ही संद मेळटा आनी ह्या बायलांक आमकां संद मेळप अशेंच न्ही तर बायलां म्हणल्यार आमकां एक बरी धडाडीची अशी समजता। हे कॉम्पिटिशन आसा ते आमचे महिला दिनाक जावपाचें आशिल्लें सो सम कारणाक लागून तें मातशें पोस्टपोन जालें आनी आयज जालें आनी खुबशीं कॉम्पिटिशन आशिल्लीं आनी तातूंतलें एक म्हटल्यार मेहंदी कॉम्पिटिशन। मेहंदी एक असो आर्ट आसा जे खंयच्याय बायलेचेर ऑर चलयांचेर स्पेशली हातार घालतकीर ताका एक सुंदरता येता, डिफरंट अशी सुंदरता येता। जर तुज्या हाताक सुद्दां आकार ना न्ही जाल्यार मेहंदी घालतकीर तो आकार येता, खंयच्यान तरी येता। आनी मोस्टली आयज चडशे जाणांनी अरेबीक घातल्या, इवन ब्रायडल खुबशे ब्रायडल आसा आनी आतां लग्नाचें सिजन आसा चडशे ब्रायडलूच आसता। मे बी कोणी कोर्स केला आसत ना आसत बट सगळ्यांनी आयज खूब बऱ्यो घातल्या मेहंदी, सगळ्यांक हांव एप्रिशिएट करता। व्हेरी डिफिकल्ट 1 आवरान इतली मेहंदी घालप खूब डिफिकल्ट आसा, हांव मान्य करता एज अ आर्टिस्ट हांव मान्य करता की डिफिकल्ट, बॅक पेन आसता सगळें आसता आमकां। सो या I really appreciate everyone who is here and participated in today's competition. जिकू किंवा हारू आमी पार्टिसिपेट करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। हांव सगळ्या कमिटीक थँक्यू म्हणटा, आमच्या सगळ्या कुडचडकारांक थँक्यू म्हणटा जी कोण आज पार्टिसिपेट जाल्या। रियली रवींद्र भवन जी कमिटी आसा ती खूब बरी आसा, खूब बरे तरेन काम करतात, फूल कॉन्सन्ट्रेट करून काम करतात। जे कितें तुका कमी पडटा जाल्यार ती आपलो सगळो काम आपल्या सायडीन दवरून ती तुका हेल्प करपाक येतात। विदाउट फेल ती आसताच। जी स्पेशली कमिटी तरी आनी जी ऑफिस बॅरियर आसा स्पेशली आमची सर्वदा मॅम जे ऑलवेज सगळ्यांक हेल्प करता, सदांच फाटल्यान आसता आमच्या। थँक्यू। हांव डॉक्टर सर्वानंद सावंत देसाय, म्हज्या वांगडा आसा अरुण पाटील आनी साळवी सर। आमी सगळे रवींद्र भवनाचे वांगडी आनी रवींद्र भवन दर वर्साक महिलांक प्रोत्साहन दिवचे खातीर खाशेली अशी कार्यावळ आयोजीत करता। आणि ही कार्यावळ जशें तुमी फाटल्यान पळयतात अस्तुरी प्रतिभा दर्शन म्हणजे आमच्यो ज्यो महिला आसात तांचे ज्यो कला आसात त्यो लोकां मुखार हाडच्यो आनी कुडचडे वाठारांत सावड आमचे केपें आनी सांगे तालुका ह्या 2 तालुक्यांतल्या महिलांक रवींद्र भवनाचेर आपली कला सादर करपा खातीर एक संदी मेळची ह्या हावेसान रवींद्र भवन दर वर्साक वेगवेगळ्यो सर्ती ह्या निमतान आयोजीत करता। इश्टानो ह्या वर्साक खासा महिलां खातीर कुकिंग कॉम्पिटिशन, फाती मेकिंग कॉम्पिटिशन, रांगोळी कॉम्पिटिशन, तशेंच मोनोलॉग कॉम्पिटिशन आनी भारतीय संस्कृतीचेर आधारीत जी आमची लोककला आसा ताजेर सर्त अश्यो विंगड सर्ती ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान आयोजीत केल्ले आसा। रवींद्र भवन हो वावर मुखार व्हरता आसतना महिलांक संदी दिता आसतना आमचे ह्या रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष आमचे कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल हांच्या मार्गदर्शना खाला आमचे मेंबर सेक्रेटरी बाब मंथन हांच्या देखरेखी खाला ह्यो सगळ्यो सर्ती हे सगळे उत्सव आयोजीत जातात आनी एक संद ह्या महिलां खातीर ही रवींद्र भवन ह्या निमतान दिता। उपाट असो प्रतिसाद दर वर्साक मेळटालो, ह्या वर्साक प्रतिसाद बरो मेळ्ळा पूण फाटल्या वर्सा परस मातसो कमी आसा कारण वेगवेगळे कार्यक्रमय आसात पूण महिलांचे हातूंत भितर एकंदरीत येवन एका जाग्यार येवन ह्यो सगळ्यो कला एकी कडेन हाडपा खातीर आनी सगळ्यांक ताचो लाभ मेळच्या खातीर रवींद्र भवनाक सगळे सहकार्य करतात त्या खातीर सगळ्या महिलांचो मनाकाळजांतल्यान रवींद्र भवना वतीन आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा। असोच प्रतिसाद रवींद्र भवनाच्या दर एका कार्यावळीक मेळटलो अशी रवींद्र भवन पुराय वर्सभर ह्या वाठारांतल्या आमच्या तरणाट्यांक जावं ल्हान भुरग्यां मेरेन जाणट्यां मेरेन सगळ्यांक हातूंत भितर आस्पावपाचो यत्न करता। ल्हान भुरग्यां खातीर आमी आतां समर कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा। समर कॅम्पा भितर भुरगे वेगवेगळ्यो कला शिकतात। तशेंच भुरग्यां खातीर नाट्यकलेची आवड जावचे खातीर आमी नाट्य कला ह्या क्षेत्रां भितर तांच्या खातीर एक खाशेलें नाट्य प्रशिक्षण शिबीर घेतात जातूंत भितर गोंयच्या वेगवेगळ्या कलाकारांक आपोवन भुरग्यांक मार्गदर्शन करतात। चवथीच्या निमतान
घुमट प्रशिक्षण जे शिबीर असतात ताका उपाट असो प्रतिसाद ह्या वाठारांतले भुरगे दितात आणि चडांत चड भुरगे आयज आमच्या ह्या कुडचडे वाठारांतले चडांत चड भुरगे घुमटां भितर तरबेज जाल्ले आसात। ही आमची पारंपारीक जी कला आसा ती तिगोवन दवरपा खातीर रवींद्र भवन यत्न करता। मुखार वता आसतना नाट्य क्षेत्रांत जर पळयलें जाल्यार वेगवेगळे नाटकाचे महोत्सव हांगा चालूच असतात। आमच्या फाटीच जे आमच्या कला अकादमीन जी नाटकां जैत जोडले ज्यांनी पयले दुसरे मेळे अशा नाटकांक किंवा जी नाटकां भायर वचून आमच्या गोंयच्या भायर वचून ज्या नाटकांनी जैत जोडला अशा नाटकाचोय बी महोत्सव हांगा आमी रवींद्र भवन आयोजीत करतात। मुखार वता आसतना महिलां खातीर ही कार्यावळ जाली। महिलां खातीर आमी वुमन्स डे आयोजीत करतात। महिलांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर वेगवेगळे कोर्सीस रवींद्र भवन आयोजीत करता। महिलाचे सशक्तीकरण करता आसतनाच महिलांक मार्गदर्शन करप तांच्या खातीर वेगवेगळ्यो मार्गदर्शन शिबिरां आयोजीत करपाचोय वावर रवींद्र भवन करता। फुडें वता आसतना सिनियर सिटीजन जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसात तांकांय बी हाडून तांकांय बी वेगवेगळ्या क्षेत्रां भितर आपली कला दाखोवपाचो आमी प्रयत्न करता रवींद्र भवन ताकाय उपाट असो प्रतिसाद मेळटात। ह्या वाठारांतल्या शिक्षकांक म्हणजे जी ह्या वाठारांतली सगळीं स्कुलां आसात त्या स्कुलांतल्या शिक्षकां खातीर खासा 2 दिसाचो महोत्सव जातूंत भितर शिक्षक जे आसात ते वेगवेगळी आपली कला ह्या रंगमाचेर दाखोवंक शकतात। होवूय बी एकाय बी बरो प्रतिसाद आमकां फाटलीं 6 वर्सां मेळत आसा आनी बरे तरेन टिचर्स म्हणजे शिक्षक आपली कला ह्या रंगमाचेर सादरीकरण करतात। मुखार वता आसतना तियात्र महोत्सव जो आसा तोवूय आमचो जाता। आमच्या क्रिस्तांव भावांकय बी हातूंत भितर एकवट करून घेवपा खातीर तियात्र महोत्सवाक तर उपाट प्रतिसाद मेळटा आनी बरे बरे तियात्र ह्या आमच्या रवींद्र भवनांत जातात। संगीत नाटकां जी आसात ती संगीत नाट्य महोत्सव हांगा जाता। दर वर्साक संगीत नाट्य महोत्सवा भितर वेगवेगळी संगीत नाटकां ज्यांनी जैत जोडलां वा जे आमचे ही आमची कला एक्चुअली संगीत कला इल्ली ना नपय जायत आसा ती परती जिवी दवरूची ह्या हावेसान संगीत नाट्य महोत्सव दर वर्सा जाता। थळाव्या कलाकारांक थळाव्या नाट्य कलाकारांक आमी प्रोत्साहन दिवचे खातीर आमी थळाव्या नाटकांचो महोत्सव हांगा आयोजीत करतात। जे आमचे नवे कलाकार मुखार सरतात तांचे खातीर ही संद आसता आनी नवी नाटकां आमच्या कुडचडे वाठारांत ह्या परिसरांत तयार जातात जी हांगा सादरीकरण करतात आनी ह्या निमतान नवी नाटकां जन्म घेतात। मुखार वता आसतना नांदी महोत्सव आमी एक करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी हाकाय बी उपाट प्रतिसाद मेळत आसा। फुडें नांदी महोत्सवूय जातलो। अशे तरेन सगळ्या क्षेत्रांतल्या कलाकारांक वा आमच्या सगळ्या क्षेत्रांतल्या कुडचडे वाठारांतल्या नागरिकांक संद मेळची आनी तांणी रवींद्र भवना कडेन एक आपलें नातें जोडचें ह्या निमतान ह्यो सगळ्यो सर्ती हांगा आयोजीत जातात आनी उपाट असो प्रतिसाद आमकां ह्या रवींद्र भवनाच्या दर एका कार्यावळीक मेळटा।